सुरुवाती गीत घेऊया. 829 पेज 15. 829 पेज 15. Estevanum Gadiladisa Bagivont Anquar Marisha Yon misa so god godan gorun Somuya veheti mungar Ek galis monashi sam sogli Devashe aduya upgar Unon papagani budak Ani povitat miag Soda sasna sasna Alleluia, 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 Alleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आज आमी खेरेतपणी पेर सकूल सायबिणीचे परब मनयता. तेन्ना तिकाच फुडें घालून आमी एकामेकाक पेकोवणी दितोली मनशां जावं, एकामेकाच्या गरजा आकांताक पावतली जावं आनी जेजू गोवाय जावं की आमी साबुडिदानांत आमकां आदार मागुया. साबार तरेनी आमी चुकल्या. सगळ्या पातकांची दूख धरून आमी साबुडिदानाक तयार जावया. पातकांचे बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पवित्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणांनोक म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आग्वाद मेळीक आनी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणांनोक म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या स्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीधार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागयोंत निती आंकवार मारयेचे विणवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. विलापाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान जुद्याच्या सगळ्या घरां मोडून उडयलीं. तांचे काकलूत करूंक नान. आपल्या क्रोधान ताणें जुदाच्या दुवांचे कोटांचे निसंटण केलें. राज आनी तांचे सरदारांक जमनीर शेवटून ताणें शिरापून सोडलीं. सैनाचे दुवेंचे वडील गुपचूप जमनीर बसोन आसात. ताणें आपल्या माथ्यार घाला गोबोर आनी आंगाक घाला साक. जेरुजलाची आंकवारी आपल्यो तकल्यो जमनीक लायतात. म्हज्या पोरजेंच्या दुवांचे निसंटो खातीर म्हजे दोळे दुखांनी भरल्यात. म्हजे आंतकड्यो कलकलतात. म्हजें कालीज विकरून भूंय पडलां. कित्याक भुरगीं आनी दुदाची बालकां शेराच्या आंगण्यान जींत मारून पडल्यान. घायल जाल्या मनशा परी शेराच्या चौकांचेर जींत मारून पडटाना
आपल्या आवयच्या ओड्यार प्राण सोडटाना आपल्या आवयक ती म्हणटात, जेवंक खांक खंय आसा जेरुजल्याचे दुवे, कोणा कडी म्हूण हांव तुका सोर करूं आनी तूं कोणा सारकी म्हूण सांगू, सैनाच्या आंकवारी दुवे, कोण तुका पावत आनी बुजवण दीत, तुजें दूख खोत समदिरा येदी, तुका कोणाचें बरें करूंक जायत, तुज्या प्रवाद्यांनी तुज्या संबंदीन खोटेपण आनी लोतीकपण सांगून दवरली. तुज्या निवासण निवारूंक ताणें तुजें खोटेपण तुका उक्तें केलें ना, पूण तुजे संबंदीन खोटेपणाची आनी भुलवण्याची दर्शनां घेतलीं. सियोनाचे दुवे आस्कार सुस्कार सोड, सर्वेस्पराक व्हडल्यान बोब मार. दीस आनी रात एक वाला सारकी तुज्या दोल्यांतली दुकां वावय. तुका आनीक विश्रांती घेनाका, तुज्या दोल्यांक विसोय दिनाका. कालुकाच्या पयल्या पारार उठ, रातच्या वेळार विलाप कर. सर्वेस्परा मुखार तुजें कालीज उदका सारकें ओत. तुज्या भुरग्यां बालां पासत ताका तुजे हात उबार, कित्याक तीं भुकेन मोरतात. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे दोळडिरे पोरचेक सदांकाल विसरूं नाका. परतून म्हणुया, तुजे दोळडिरे पोरचेक सदांकाल विसरूं नाका. देवा, सामकींच सांडून गेलोय तूं आमकां. तूं चोरवाक व्हरतालोय त्या शेळ्यांचेर कित्याक म्हूण इतलो रागान जळटाय. पुर्विल्ल्या काळार तुवेंच विचून काडलोली ही पोरसां. तुजें दायज करूंक तुवेंच सोडयलोलें हें कूळ. तुवें तुजें तिकाण केलें तो सियोन पर्वत, हांचो तर आतां उगडास कर. जबाब, तुजे दोळडिरे पोरचेक सदांकाल विसरूं नाका. घोट्टान करून उडयलोल्या ह्या जाग्यार चलून ये. सगळ्या तुज्या पवित्र मंदिराचो दुस्मानान विनाश करून सोडला. तुजी पोरजां जमताली त्या घोरांत दुस्मान गरज घालतात. आपली निशाणां पोरक्या गेली निशाणां थंय उबारून दवरल्यांत. जबाब, तुजे दोळडिरे पोरचेक सदांकाल विसरूं नाका. असली निशाणां आमी कदींच देखूंक नासलीं. कुराड पारोय तुतयो घेवन देश वाटेचो कामाक लागले. फार मारून दारांक सगलीं फोडून घालीं. देवा, तुज्या पवित्र मंदिराक तांणी उजो लायलो. तुज्या नांवाक भेटयलोलो जागो बोश्टावून ताणें भस्मून उडयलो. जबाब, तुजे दोळडिरे पोरचेक सदांकाल विसरूं नाका. तुज्या कोराराचो उगडास कर, कित्याक देसाच्या दर एका भुंयारांत आनी मैदानार जुलूम करता राज. जुलूम भोगतल्यांक निराशी करून सोडूं नाका. गोरिबांक आनी गरजेक सांपडलोल्यांक तुजें नांव वाखाणूंक फावो कर. जबाब, तुजे दोळडिरे पोरचेक सदांकाल विसरूं नाका. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. Soy sorvespora, soy sorvesporak, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सम्याक. जेजू काफारनावान भितर सरलो. थंय फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका परातून मागलें,
सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. परतीबाळून सोदपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाता खाल आसा आनी म्हजेय खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच, आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये, आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर, आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी ओस्तेम ते थावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता स्वर्गीच्या राज्यान जेवणाक बसतलीं. पूण राजपुताक भायर काळोखांत उडयतले. थंय लोक रोडून आनी दांत किल्लूनच आसतलो. आनी जेजून सोदपोतीक म्हणलें, तूं वच, तुवें सोत मानलें ताचे परमणें तुका जावं. आनी त्याच वेळार चाकर बरो जालो. आनी पेद्रुगेर वचून जेजून ताचे सासूक जोरान आंथरुणार पडलोली देखली. ताणें तिच्या हाताक धरिना फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठून ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच देंवचार बसतल्या जायत्या जाणांक ताचे सोशी हाडली. ताणें एकाच उतरान देंवचार काडले आनी सगल्या वायटाकारांक बरी केली. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोडलिको आपणाचेर घेतल्यो. अशें इजायास प्रवाद्यान सांगलोलें तें पाळोन आयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी ह्या दिसांनी बंद कोडींत आसा तशें आसा. म्हणले भाशेन बंद आसा, लॉकडावनान आसा. आनी हांव भेट्टा तितल्यांकूय विचारता, कशे तरेन तुमी टायम पास करतात. आनी हांव कसो टायम पास करता. हांव म्हजो वेळ केन्नाय सुटी वेळ मेळटा तेन्ना पिक्चरां पळयता, मुवीज. आनी सोबार मुवीजांतली एक मुवी आयच्या दिसाक देख घेवची म्हणल्यार मुआना. हें भुरग्यांचें चलचित्र, पूण ताचो आयज उगडास करता. ह्या मुआना चलचित्रांत मुआना एक मुखेल पात्र, मेन कॅरेक्टर. ताका ताची आवय बापूय आसा आनी ताका ताची शामाय आसा. ह्या मुआनाक दर्या पार करून ताका ताचो हेतू आसलो. आनी थंय एक आयलंड आसलें जें सुकलोलें. आनी कसल्या तरी कारणाक लागून सुकलोलें. कारण ताचें काळीज काडलोलें एका मनशान आनी काळीज पोत्तून घालूंक ते जमनीन. आनी ती जमीन बरे तरेन रसरशीत करूंक, पानांनी झाडांनी भरूंक तिचो हेतू आसलो. ताचो आवय बापूय ताका कशेंच ह्या पलतडी वचूंक दर्या पार करूंक दिनात. पूण ताची क्षमा आसली, ताचो फूल सपोर्ट आसलो. ती ताका सगलें सांगताली, कशे तरेन वयचें, कितें करचें, थंय कितें आसतलें, कोण तुका मेळटलो, कशे तरेन तुका कोण आदार करतलो, हें सगलें क्षमाय तिका सांगताली. जितले फावटी तें वचूंक प्रयत्न करतालें तितले फावटी तिचो आवय बापूय तिका फाटीं काडटालो. पूण ताची क्षमाय तिच्या आदाराक सदांच आसली. अशें आसतना ही क्षमाय तिची मोडटा. क्षमाय मोडटकूच तिका कोण फाटबॉल दितलो, कोण आदार दितलो, कोण सहकार दितलो, कोण तिका वच म्हूण बळ करतलो, अशें तें जायती चिंत्ताली, मुआना चिंत्ताली. पूण ताच्या मरणान, क्षमायच्या मरणान
तें एकसुरें जायना, मुवाना एकसुरें जायना. पूण जितले पावटी तें वेतालें तितले पावटी शमायच्या उतरांचो शमायचो तेका उगडास येतालो. एके भाशेन जोरी शमाय मेली तोरी आसतना तिच्या पयणान आपल्या हेतुआ कडेन पावपाक शमाय तिच्या सांगाता आसली. शमाय तिचो सांगात जाता, शमाय तिचो आदार जाता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी पेरपेस सुकूर सायबिणीची परब पाळटाव. आनी पेरपेस सुकूर सायबीण हांवें कितें काय म्हूण विचारल्यार तुमी घडये थोडी जाणा आसतली, थोडी नको आसतली. पेरपेस सुकूर सायबीण म्हणल्यार पेपेच्युअल सुकूर आमी इंग्लिशीन म्हणटा, म्हणजे आमकां शाश्वत आदाराची माय. आनी शाश्वत आदाराची माय म्हणल्यार आमचें पयण काबार जायसर ही आमकां सायबीण माय, पेरपेस सुकूर सायबीण माय. दुसऱ्या उतरांनी आमची सायबीण माय आमकां आदार दिता. आमचो हेतू आसा आनी हेतुआ कडेन पावोंक आमची आवय आमची आस्कारीन, आवय आमची आदारीन आनी आवय आमची सांगातीन. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जाणो निमाण्या भागांत अशें आसा, ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोडलिको आपणाचेर घेतल्यो अशें इजायास प्रवाद्यान सांगलोलें तें पाळोन आयलें. जेजून आमची पातकां घेवन खुर्साचेर चडलो आनी आमकां सगल्यांक बोगसोणें दिलें, आमकां सगल्यांक पेकोवणी दिली. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी ह्या लॉकडावनान आसाव कारण ही पिडा रोग आमचेर आक्रमण करीत आसा. ह्या पिडा रोगांत आमी आसाव. जायत्या जाणांक पिडा रोग लागला आनी गोंयांत वाडत आसा. त्या पिडा रोगा वेळार कितें करचें? सायबीण मायक आमची आस्कारीण कशी घेवया, सायबीण माय आमची आदारीण कशी घेवया, सायबीण माय आमकां पेखोवणी दितली म्हूण ह्याच बरवाशान आमची पावलां मारुया. कारण पेरपेस सुकूर सायबीण वो सायबीण मायक तिच्या गुणांचेर, तिच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार ताणें जेजूक जल्मांत थावन ते मोरा पर्यंत तिका आदार दिलो. आपणाच्या पयणांत, जेजूच्या पयणांत ती आदारीण जाली. तशेंच जेजूचेर आमी नदर मारल्यार जेजूनूय आमकां सांगात दिला आनी आयज पोत्यान तो आमकां सांगात दिता. हे पिडे वेळार आमी घरांत आसाव, आमी भायर भोंवनाव, थोडी भोंवतात, सांगलें तरी भोंवतात, तरी आसतना ही जेजू आमकां सांगात दिता, सायबीण माय आमकां सांगात दिता. तर पेरपेस सुकूर सायबिणीक आमची आस्कारीण करून दर दिसा जेन्ना आमची पावलां मारता तेन्ना ती आमकां सगल्यांक राखता, सांबाळटा. आमच्या पयणान आमच्या हेतुआ कडेन पावसर ती आमकां आमची आदारीण जावन रावता. तर आयज तिचो आमी उगडास करता आसतना तिका आमी उलो मारुया. ह्या पयणांत जेन्ना आडखळी येतात, प्रस्न येतात तेन्ना ती आमची आदारीण आस्कारीण जावन आमकां राखूं आनी सांबाळूं. आयज परिस्थिती पळयत जाल्यार आमचीं भुरगीं जावं आमचीं तरणाटीं जावं आमचीं म्हातारीं जाणटीं थोडीं मिसाक येवंक आशेतात. पूण थोड्यांक विचारल्यार ओ 7 मीस आतां आमकां संवय जाल्या, आमी जाय ती सकाळची न्हिदोंक सोदता, पूण उठोन मिसाक येवंक जावं इगोर्जेंत येवंक आमकां मातशी आडखळ कशी लागता. आमी चिंत्ताले जर हें लॉकडावन काडून जर पोत्तून मिसां सुरू कोत्तलीं ओ पोत्तून आमी आमच्यो जमाती पोत्तून सुरू कोत्तले जाल्यार कितलीं जाणां पोत्तून येतलीं काय, अशीच आळोस काडून आमी घरांत रावतलीं काय, ही जावन आसा एक आडखळ. आनी ह्या आडखळीचेर झूज व्हरूंक आमकां पेरपेस सुकूर सायबीण आदारीन आनी आस्कारीन. कारण आमच्या हेतुआ कडेन पावोंक जायत्यो आडखळी येतल्यो आनी ह्या आडखळींचेर झूज मारूंक आमकां पेरपेस सुकूर सायबीण वा आमची सायबीण माय शाश्वत आदारीण जावन आमच्या आदाराक पावतली. तर तिका उलो मारुया आनी आमच्या पयणान तिचोच आदार घेवन आमी आमच्या हेतुआ कडेन पावूंक ह्या मिसा बलिदानान आमची मागणी चालूच दवरुया. Berunevela Kitgoya C32 page 42. C32 page 42. Sarvesbara Deva swigar kor hedene yasorya undyashe hibetu kamanta toshigor hebeden gadav suktu kamshe Yadnik povitutra mundo
bodlun sar ya soria undiazo am shedene kurung bautolo Krista she kudrogot krasamso म्हज्या भावा भयणानो हें आमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात amche bolidan apne milakani maimik amshane ake povit subhecha devak सर्वेस पोर mun manung kyong देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारये थावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं amen सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं tumche sobe asu आमची काळजां उबारुया amiti sobes parathay parta सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया boyashami korum favo सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोर ओपता जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक खोत्रेकता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती म्हणटा Povit, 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 dolvaraso sobes portu, sorg ani samsar polat javojbovan, utsogit ka soy soy, सर्वस पराचनावी एतात का सोय, उत्सर्गित का सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco kut porgotuya Sumia Jesu ami hondo kata ani heka shitle pieta title espaldi tu voivovane sod ami tu shemoron porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागिवोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर
तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखार वळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तुज्या पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगात त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपठ सोरपोद्वेदार बाप सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. तो जेजू पेकोणी दिनार आनी खरेतपणी ही आयलोली पिडा आमची काडून उडय म्हूण त्या जेजू लागीं मागून सगळीं बराबर जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवंक. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक सगळी पोतवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजपोट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटूं. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. होच तो जेजू आमकां पेकोवणी दिता. ताचेरूच भावाट धरून ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजी भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा बागयोंत आंकवार मारयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सगळ्या तिवेच्या भाव भयणांक अदीक करून आनी दुसऱ्या भाव भयणांक पेरपेर सुकूल सायबिणीच्या फेस्ताची उनवणीत परबीं ते सायबीण मायन आमकां सगळ्यांक राखूं सांबाळूं आनी पिडा पेस आमची पयस करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो
आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. Mahe perpet sugurice tuझ्याच भुरग्या पासत विनोद कर. Mahe perpet sugurice तुझ्याच भुरग्या पासत विनोद कर. Mahe perpet sugurice तुझ्याच भुरग्या पासत विनोद कर. सोदय जावन पवित्र आनी कोत नासलेलो गोर भो भाग्यवंती आंकवार मुरेचो जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गोर भाग्यवंती आंकवार मुरेचो. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां तुगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पोर तुझे दयेन आसा, उस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आती आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. तुझ्या गर्भा आनी आंकवारी तूं व्हरतली निर्मूळ. माग आमचे प्रसाद बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जल्म दिलोय. प्रार्थुया. हे देवा, तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराट तुज्या पुताक. आमी प्रार्थनाव तुका जो दोळ्या मुखार घेवन मोर्न ह्याच पुताचे सांबावली तिका सगल्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजी सुरशी नितोळ जावंक सगल्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणे ई माये ए माये पेरपेत सोकोरीचे पेरपेचकुरीचे पळे म्हाका पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता म्हजेर आनी दवरता तुजेर सगलो म्हजो विस्वास. सगळो म्हजो विश्वास. ए माये काकुतीचे ए माये काकुतीचे चुरचुरे कोर म्हजे सुसुरे कोर म्हजे. हांव आयकोता हांव आयकोता सगल्यांनी सगळ्यांनी तुका पाचारलेली तुका पासरलेली आसरो आनी बरवसो आसरो आनी बरवसो पातक्यांचो पातक्यांचो जा तर म्हजो आसरो जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका पाव म्हाका मोगा पासत मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे हात म्हाका उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ एका दुर्बळ पातक्याक पातक्याक जो येता जो येता आनी आपल्याकूच आनी आपल्याकूच भेटयता तुका भेटयता तुका तुजो सासनाचो तुजो सासनाचो चाकोर कसो. चाकर कसो. हांव दिनवास हांव दिनवास आनी आर्गां आनी आर्गां देवाक दिता. देवाक दिता. दिलोय देखून दिलोय देखून म्हाका म्हाका ताचे काकलुतीन ताचे काकुतीन हो विस्वास अविश्वास तुजेताय तुजे थाय खात्री खात्री जशें हांव सोत मानता जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासनाच्या म्हज्या सासणाच्या साल्वोसावांची साल्वासावाची कोटा कोटा जायते पावटी जायते पावटी आदी आदी निर्भागी जावन निर्वागी जावन पडलो. पडलो. कित्याक कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. तुका उलो केलो ना. हांव जाणो हांव जाणो तुजे मजतीन तुजे मजतीन हांव जोईत व्हरतलो. जैत वतलो. हांव जाणो हांव जाणो तूं म्हाका तूं म्हाका मजत दितेली म्हूण. मजत दितली म्हूण. जोर हांवें जर हांवें म्हजी भेट म्हजी भेट तुका केल्या तुका केल्या तुजेर पात येवन तुजेर पात येवन पूण भियेता पूण भियेता पातकांचे ताळणीन पातकाचे ताळणेन तुजो आदार तुजो आदार मागोना जायत म्हूण मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. म्हजो आत्मो. ह्या वेळार आमकां कितें जाय तें आमी मागुया.
आनी हांव प्रार्थून मागतां आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुजे लागीं तुका दिसता त्या पोरमोणे तुका दिसता ते परमणे कोण भाशेन कोण भाशेन आनी केन्ना आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक म्हाका तो मेळूंक अदीक करून उदीक करून कोणाच्या कोणाच्या सोपक्यांच्या वेळार सोपक्याच्या वेळार सदांच तुका सदांच तुका उलो करूंक उलो करून आनी म्हणूंक तुका आनी म्हणून तुका हे मोरये हे मोरये आदार म्हाका दी आदार म्हाका दी माये पेरपेत सुकोरीचे माये पेरपेत सुकोरीचे निर्मिनाका निर्मिनाका हांवें सांडूंक हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक म्हज्या देवाक अशें जावं अशें जावं नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू Paghioti Maria, Terashi Maria, Ama Papia Katir Nodikor, Atane Amcha Manacha Amen. माये पेरपेत सुकोरीचे निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू Paghioti Maria, Terashi Maria, Ama Papia Katir Nodikor, Atane Amcha Manacha Amen. माये पेरपेत सुकोरीचे निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू Paghioti Maria, Terashi Maria, Ama Papia Katir Nodikor, Atane Amcha Manacha Amen. माये पेरपेत सुकोरीचे निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक भाग्यवंती मोरे Paghioti Maria, आधार दी Adarti, ओदृश्टांक सांपडलोल्यांक Odrishtan Sapodolyank, मोजोत कोर Musot Kor, ओसोक्त काळजाच्या Osok Kalsacha, कुशाल कोर Kushal Kor, दुकां गळयतल्यांक Duka Goritolyank, माग पोरजे पासून Mag Puche Pason, जा शरातीन Jasharatin, देवाच्या मुण्यारांची Munyarachi, विनोद कोर Vinod Kor, सगल्या देवांक Soglia Deva, भेटयलोल्या पासत Betolya Pasot, फावो कोर Favo Kor, तुजो आदार Tuzo Adar, सगले जे मागतात Soglia Jemata, तुजो सासनाचो Tuzo Sasnazo, आलाशिरो Alashiro, तुका केल्या आमचो आसरो ही सायबिणी Azadinat Gosani Duki Kotini, प्रार्थुया ए सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागतां तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काळ फोल तुजे सुरवणेचो तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक Amen. ह्या वेळार बाबार्थान बरोवन कांय आमची मागणी आमी माय मोरये मुखार आमी दवरुया केरीत भाशेन ह्या दिसांनी हो आख्खो संवसार मार्येगाद पिडीक सांपडला तर हे पिडीक बेगीनूच इलाज फावो जावंक मारेची विनोनेन आमी मागुया जो बाप Mureshi Nador Marun, Amshe Magne Aik Papa, जायतीं आमचीं भावा भयणां जावं तीं हॉस्पिटलांनी घरांनी कोस्टवतात तांकांय आपलें कोस्ट देवाचेर पातयेवन ताणें बळान फुडें व्हरूंक तांकां आदार मागुया जो बाप Mureshi Nador Marun, Amshe Magne Aik Papa, जायत्या काजारी जोडप्यांक आजून पर्यान भुरग्याचें देणें फावो जावंक ना तर तांच्या कुटुंबाक एक भुरग्याचें देणें फावो जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया जो बाप Mureshi Nador Marun, Amshe Magne Aik Papa, जायत्या आमच्या तरणाट्यांनी आपलें जिवीत वायटाक भेटयलां वायट रस्त्यार तीं पावल्यांत आपल्या जिविताची नवसुरणी करून आपलें जिवीत नीट रस्त्यार हाडूंक तांकां आदार मागुया जो बाप Mureshi Nador Marun, Amshe Magne Aik Papa, सगळी आमची मागणी एकठांय करून जेजूनच शिकयल्लें प्रार्थन ह्या वेळार भावार्थान उच्चारुया आमचे बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कृशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. भोव मोगाळ बापा मारिया आमची माय तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें तिका विंचून काडली तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचे मोजतीन केल्ली ही आमची मागणी मानून घे आनी शार्ती पावय हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे भितर तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार
तुमकां वाट दाखोवं, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालून बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Perpesukusai bini tuke aham shirani ai kun tuke kimahe tu Schatzburgashi magni ami magdawam shehat sodun Pesawam shirgal tu shehatuklun Ami magdawam shehat surun Pesawgal tu shehatuklun Pesawgal tu shehatuklun Ami magdawam shehat surun Pesawam shirgal tu shehatuklun Ami magdawam shehat surun Pesawgal tu shehatuklun Pesawgal tu shehatuklun Ami magdawam shehat sodun Pesawam shirgal tu shehatuklun Ami magdawam shehat sodun Pesawgal tu shehatuklun Pesawgal tu shehatuklun